नाही आयचो देवाचा कितें आसता खंयचेय क्वेश्चन आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट रुलिंग ऑर ऑपोजिशन प्रश्न जेन्ना घालो आज सेरला कुमुदाचो आशिल्लो आय हॅव टोल्ड पिन पॉइंटेड वॉट द इश्यू इज माय क्वेश्चन वॉज सप्लिमेंटरी टू द अटॅचमेंट वॉट वॉज देर अबाउट अ टेम्पररी कमिटी टेकिंग डिसिजन्स डुईंग पेमेंट्स विच इज अ फ्रॉड हे जेन्ना विचारता दे स्टार्टेड आर्ग्युईंग स्पीकर ऑल्सो आय डोंट थिंक इट्स अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज पूण स्पीकर सुद्दां मदीं इंटरफियर जालो आनी म्हणपाक लागलो तें ताणें उत्तर ना हें ना तें ना म्हणून स्टार्टेड कन्फ्युजींग द होल सिट्युएशन इफ गव्हर्नन्स इज प्रॉपर आणि झिरो टॉलरन्स म्हणटा तूं काल आमच्या प्रेझेंट सीएमान स्टेटमेंट काढलो की आम्ही झिरो टॉलरन्स कोणेय करप्शन सकयल केलें आमी मंत्री ओगी रावचे ना म्हणून एग्रीड व्हेरी गुड थॉट आता मंत्री करप्शन करता जाल्यार कोण ओगी रावचे ना आता हे कित्याक ओगी रावतात सो देर आर क्वेश्चन्स कमिंग इन बिट्स अँड पीसीस आय थिंक बाय जुलय असेंब्ली थिंग्स विल बी व्हेरी क्लियर वी विल आज कितें आसा when you don't get proper justice through legislation or through assembly we will have to approach the judiciary or through vigilance or something central vigilance committee थंयच्यान कितें हें करून we will have to एक सारको मुद्दो काडचो पडटलो फ्लोर मॅनेजमेंटाचो भाग असो दिसना ह्यो जे इवन तुमकां तेन्ना उत्तरां मेळटालीं इट कॅन बी अ पार्ट की बाबा डिफ्लेक्ट करया अशें तरेन एवरीबडी विल ट्राय टू डू दॅट बट आय थिंक मोर देन दीस लुकिंग आफ्टर दीस टेक्निकल डिटेल्स one should understand the spirit. If the government is honest, government should be upright. One should understand the spirit behind asking that question. Absolutely. Why a particular MLA has asked this? What he wants to know. Just to throw it off on a mere of a technical mistake, I don't think it amounts to state. I question the Serla Kumudatcha Ashillo was not related to that, but because of these illegalities or स्वार्थीपणा खातीर आज सेरुला कुमुदात लास्ट 2 वर्सांक बंद आसा. लोकांक जागो सोदतात लोक जागो दिवंक मेळना आमचे ओपन स्पेसीस डेव्हलपमेंट असतात ते करूंक मेळना वी नीड परमिशन्स फॉर कम्युनिटी स्पेसीस टू बी डेव्हलप्ड ते मेळना सो देर आर होल कुमुदा दीस टाकप इनफॅक्ट कोणे बांदल्या पळय तांकां फायनल पोजिशन मेळना सो दे कॅन एप्लाय अ लोन विथ द बँक दुसरे म्हाका तुमी यू आर वन ऑफ द मोस्ट वोकल वॉयसीस इन द असेंब्ली जे विष्णू बाबान सांगलें की मिनिस्टर फोन करता म्हूण अरे फाल्यां मातसो सांबाळून घ्या म्हणून असले प्रकार जातात की बाबा सांबाळून घे म्हणून आणि मागीर तुम्ही पिक करतात हाक सांबाळून घेवपाचो आनी हाक सांबाळून घेवपाचो ना म्हणून ना विष्णू ताजे पार्टीचो आसा म्हणून आय गो म्हाका सांग इश्यू आसा आय गो विथ द इश्यूज तुका येता फोन आय गो विथ द इश्यूज आय गो विथ द इश्यूज यू गो विथ द इश्यूज ते बरें जरी आयले रिक्वेस्ट येतात रिक्वेस्ट येतलेच न्ही रिक्वेस्ट येताच पूण when there is a issue which is serious and which is required for the is also a part of floor floor management correct floor management is there everywhere but opposition weak आशिल्ल्यान पयली I think now if you see along with the independent some of the Congress MLAs also have become little vocal that what they were keeping quiet earlier when ex-CM was there so म्हाका दिसता नेक्स्ट असेंब्ली पर्यंत ऑपोजिशनाचो फ्लोर मॅनेजमेंट एखादी बरो जाता ऑपोजिशनाचो फ्लोर मॅनेजमेंट जायना ही लोकांची कंप्लेन आशिल्ली इतली दीस ती जातली फुडल्या सेशनाक बी इंडिपेंडन्स तरी उलयतले तू इंडिपेंडंटाची शाश्वती घेता विष्णू एखादी उलयतलो बाय नेक्स्ट असेंब्ली अशें म्हाका दिसता सी yesterday in my speech on गव्हर्नर्स एड्रेस हांवें कांय गोश्टी क्लियरली सांगल्यो देखीक हांवें सांगलें की कोळ मुणकार कायदो जो आसा तातूंत दुरुस्ती परत हें करपाची गरज आहा तो रिपील करपाचें दुसरें तें करचेंच म्हणून हांव पुलिसांतल्या गैरकारभाराचेर उलयलो GMCंतल्या गैरकारभाराचेर उलयलो अशें न्ही की सरकारचें आसलें म्हणून आमी सगळेंच बरें उलयलो म्हाका एक गजाल सांगात की ओपोजिशन जी प्रिंसिपल ओपोजिशन जी आसा तो स्पेस आज इंडिपेंडंट आमदारांनी एक्वायर केला एज अ रुलिंग पार्टी तुमकां दिसता की दे आर अ बिगर थ्रेट इन द असेंब्ली देन द काँग्रेस नॉट थ्रेट आय थिंक दे आर एन एसेट टू अस because that's a political statement. No, they are. Whom do you consider as principal opposition in the house? Because as long as they are vocal, all the 3 independents are vocal and aggressive, Congress will always go on the back seat. So politically that suits us. की काँग्रेस एक जर पहिलीच सोबल्या मोरली आणि पक्षाचोच आवाज आलो म्हणून आमचें काय बिगडना फॉर यू हू इज द प्रिंसिपल ओपोजिशन इन द हाऊस काँग्रेस और द इंडिपेंडंट काँग्रेस इज नॉट द ओपोजिशन एट ऑल काँग्रेस इज नॉट द ओपोजिशन एट ऑल रिजनल जर सोडत जाल्यार तांचो आनी उघडपणे उलोवपी कोण आहा दुसरो बाकी सगळे गुळू मुळगून उलयतात सो फॉर यू द प्रिंसिपल ओपोजिशन स्टील रिमेन्स इंडिपेंडंट तुमकां वायट दिसता की काँग्रेसी कडच्यान जितले तेको मेळपा जाय आशिल्लो आदार मेळपा जाय आशिल्लो ओपोजिशन लिडराची चेंबर आसा थंय सगळे फॅसिलिटीज आसा मनोहर पर्रीकार आसतना हांवें पळयल्लें की मॅक्झिमम उपयोग जातालो ओपोजिशन लिडराच्या चेंबराचो आतां तो कांयच जायना you feel disappointed when there is opportunistic politics or individual agenda on the top politics can never happen in the further long run म्हाका वायट दिसता की आमदार जे रुलिंगान आसा विष्णू सारकेलो आमचो निलेश काब्राल मायकल लोबो हे 3-4 जे बरे आमदार आसा
Subhash Pardesai, आता सिद्धार्थ आला, सिद्धार्थ I wouldn't comment today, but these people have the knack to take up issues. They have the knack to be vocal, and म्हाका वायट दिसता की हांकां उलोवन दिसता पण उलोवंक मेळना म्हणून. कित्याक? They might be their floor management, but you know कित्याक आता if I know Vishnu well, I know Vishnu can talk on a subject and he can hit it right. But when I see his body expression in the floor, he is not too happy. तो बसता थंय पण वाजेल्ल्या नसून बसता. आमी सारखे फुडें आसता तर तोंड पळयत आसता तेजें. But you can make out की he wants to express himself खंय तरी घुस्मटला हो मनीस म्हणून. हे उलोवंक लागिल्ले जाल्यार we would be still more happy. तुजी घुस्मट मार जाता की रुलिंगा आशिल्ल्यान कांय गजाली जितले प्रभावीपणान मांडपाक जाय तितले मांडपाक मेळना. काय बंधनां येतात. कशें दिसता की हांवें आमदार म्हणटकच हांवें सर्वसामान्याचे इशू घेवप. आमी एक्चुअली केअर सुद्दां करप न्ही कोण मंत्री आसा आनी कोण कितें आसा. आमचे लोकांचे इशू घेवप आमचें काम. ते आमी घेतात पण मेन कितें जाल्यार हे विशेषता ह्या अधिवेशनाक आमकां आमचे जे प्रश्न आहा पळय हे पयले 3च्या 4च्या ब्रॅकेटानूच येवना. सो ते येना जाल्यार तुका कामूच उरना कांयच करपा सारकें. केन्नाय तरी तुजो दुसरो आयलो पयलो आयलो देन यू कॅन आस्क न्हू. सो हे 4 दिसान आमकां कांय ना, एकूय दिसना. पयलीं सुद्दां एक 5 आशिल्लो तो येता म्हणल्यार बंद जालो क्वेश्चन आवर. सो वी कांट टेक हेच घेतात सगळे. आमच्या दृश्टीन आमच्या संशोधनाचो विषय जाला की पहिले 1 2 3 लोट हांगाच कशे पेट्टा काय म्हणून. इतले बरे नशीब कशे काय म्हणचे. इतले बरे नशीब कितें जाला सद्या वी आर थिंकिंग ऑफ गोइंग बॅक टू आवर ओल्ड स्कूल डेज. आता सध्या त्यो चिटयो करप ताजी 3 धाकटे ते हे करून उडप आणि तातूंतल्यान मागीर एक चिटी काढून नंबर भायर सरता. बरोबर. This is how you decide whose question will be first. This is how it has been done now. Whose question will be second. I would feel that government would be able to answer questions well if you had ministers like Vishnu, Subhash should have been a minister, or Nilesh should have been a tourism minister, or Michael would have been a tourism minister. These people would have known the subject much better. Maybe they would have been able to handle the portfolio and give justice to Goa also in a much better way. पण ते जायना कित्याक जे लोक बसले don't know the subject. You want a cabinet reshuffle by next assembly session? If they don't do it immediately, 2017 will speak for it. A man of his caliber is not allowed to get a ministry today. The government will not be able to operate the way they have to operate today. जायना न्ही. जायना. गाडो ओडपाकच जावचो ना. जायत ना. With so much of baggage what I'm talking about, they are carrying it along. Baggage समज बंद जायना, ती baggage वाडत वता. दिसता रिशफल जावपाक जाय बिकॉज 5 दिसाच्या सेशना भितर जर मंत्री इतली उगडी पडटात जाल्यार 1 म्हयन्याचें सेशन जेन्ना आसतलें मॉन्सुना टायमार तेन्ना कितें जातलें. हाजेर थोडो तरी विचार पक्षाच्या माध्यमांतल्यान जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ताचें कारण इतलेंच की सदांच एक पयलीं जी म्हण आशिल्ली की पान का पडले घोडा का वळला भाकरी का करपली. आतां एकूच उत्तर आशिल्लें न परतल्यामुळे. सो तुमी एकाच डिरेक्शनान जर चलत गेले जाल्यार खरो फीडबॅक जो म्हाका मेळूं जाय तो अजुनूय मेळना. अजुनूय सत्तेचो इम्बॅलन्स आहा कांय प्रमाणात. सगळे तालुका किंवा सगळे रिजन्स जे आसा रिप्रेझेंट जालना प्रतिनिधित्व ना. कांय जाणांक एक्स्ट्रा प्रतिनिधित्व. पण म्हाका एक गजाल सांग. आता ऑलरेडी यू नीड अ रिजन स्पेसिफिक कॅबिनेट ऑर यू वॉन्ट अ मेरिट बेस्ड कॅबिनेट. पळय मेरिट बेस्ड तर आसूंकूच जाय पण इट हॅज टू बी रिजन बेस्ड ऑल्सो. ताचें कारण म्हणजे खूबदां कितें जाता मागीर की मंत्र्याचें विजन जर शॉर्ट आसलें ही इज मिनिस्टर ओन्ली ऑफ हीज कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें आमी आतां आजूच न्ही खूब वर्सां सावन पळयता. सम मिनिस्टर्स बिलोंग टू ओन्ली देअर कॉन्स्टिट्युएन्सी नॉट टू गोवा. म्हणजे फाटीं एक पंचायत मंत्री आशिल्लो ताणें आपल्या मतदारसंघात 80% निधी आनी गोंयच्या उरिल्ल्या सगळ्या 190 हातून उरिल्लो 20% निधी अशी परिस्थिती जाता केन्ना. So you must have a broader vision. What do you want? You want a merit-based election? No, you want a merit-based reshuffling of cabinet, or you want a region-based reshuffling? Politics does not only run about with merit. It has to be a overall thinking. Per MG party in ZP so election mudda घेऊन has scored much more marks than BJP today. Their candidates got elected. Sunil Dhawadekar स्वतः भोवन he has got his people elected, so his performance is plus. He must have used BJP along, but he's shown that he could perform. BJP चे सगळे लोक कसरगुंडी घेऊन सकल देवले कित्या खातीर बिकॉज पीपल हॅड अपोज दॅट पार्टी लायन्स. लोकांच्या अगेन्स्ट वचपाची जेन्ना डिक्टेटोरियल एटिट्यूड जाता पीपल वोट इन वॉट दे वॉन्ट टू. इट वॉज अ सायलंट वोटिंग. वोटिंग इन्क्रीज जालें आनी जरी गृह आधार लाडली लक्ष्मी वे बँकिंग ऑन DSS डोल्स गिवन इन द मायनिंग डिपेंडंट बाकीचे सगळे वोटिंग कितें जालें 50तले 37 was the akdo with BJP balance alliance. 37thle they should have touched at least 18. They touched 17. North and South put together. So where is the question of getting a majority out of this? So people have realized that these U-turns can't go for long.
BJP has to review that they need the right people in the right locations so that they don't do these U-turns in the future. If they want to come ahead in the further election, तांकां result बरो जाय. You need a shake up in the cabinet. 100%. मागे एक गजाल सोंपोवचे पयलीं सांगात मुख्यमंत्र्यांची परफॉर्मन्स आणि कॅबिनेटाची परफॉर्मन्स हांव दोन्ही वेगवेगळे विचारता. तुम्ही विष्णू बाब धातले कितले मार्क दितले टू चीफ मिनिस्टर्स परफॉर्मन्स अँड वॉट इज वन सजेशन दॅट यू वूड लायक टू गिव चीफ मिनिस्टर जी इम्प्रुवमेंट तुमकां नेक्स्ट सेशनाक पळोवपाक आवडटली ताज्या वर्क स्टायलीन काय ओवरऑल हातून ना ताज्या हीज फ्लोर मॅनेजमेंट ऑफ द असेंब्ली. ओके एक म्हाका अशें दिसता की खुबदां चीफ मिनिस्टर तांकां सांगपाचें आसता खूब पण केन्ना केन्ना जे गरज ना तें ते सांगूंक वतात. जो प्रश्न आसता त्या प्रश्नाक जितलें आवश्यक आहा तितलेंच उत्तर दिवंक जाय. ताजेर खूब कितें उलोवपाचें खूब उलयले नंतर आमीच मागीर एक ट्रॅप निर्माण करता आनी आमीच मागीर तातूंत फसता. सो वन आन्सर शूड बी व्हेरी पॉयंटेड. ते खूब हें सांगून उपकारना पार्ला लावन उपकारना. दीस इज वन. एज फार मार्क्स आर कन्सर्न आउट ऑफ 10 रायट नाव आय वूड गिव हिम 7. You still put him in 70% bracket. Yeah. And what about the cabinet, rest of the ministers? Cabinet, I'm not a judge to give my ruling on the cabinet. पूण म्हाका अशें दिसता की मंत्र्यांनी आपल्या खात्यांचो नीट अभ्यास हो करपा जाय. खूबदां मंत्री मार्क कितले प्रिपेर्ड येतात 4-5 कितले ओवरऑल कॅबिनेटाक जाल्यार म्हाका दिसता 4 out of 10. 4 out of 10. 40%. तू फक्त 3 दिवन तांकां फेल केलें ना काठार पास केला. तातूंतले 3 जाणूच अशे 7 मेळपाचे. तू एवरेज काडल्यार 4च जातली. एवरेज काडल्यार ती 4च जातली. सो काठार पास केला कॅबिनेटाक बाद मुख्यमंत्र्याक 70% दवरला. वॉट इज युअर थिंग ऑन द सेम इशू चीफ मिनिस्टर वन सजेशन आणि कॅबिनेट? मुख्यमंत्री डेफिनेटली इज ट्रायंग टू पुट हिज पार्ट अक्रॉस. ताणें जशें म्हणलां मुद्दे सोडून पोजिशन ऑफ अ हेल्थ मिनिस्टर ऑर अ पंचायत मिनिस्टर चेंजीस. सो ती बाकीची रामायण महाभारत तेन्ना चलना. यू हॅव टू मुद्द्यार उलोवन ते टॉपीक काबार करचे पडटा. अदरवायज युअर इट सेल्फ अलाविंग थिंग्स टू कम इन. As far as assembly was concerned, I think I should stick somewhere around 6 to 7 for him. Yeah, you are also giving 6 to 7 to chief minister. Compared to the first assembly, comparing to what he was as a health minister or a panchayat minister, and handling this baggage of all past governance and handling the 4 days with the floor management mon nala party support mon, 6 to 7 is what he should get. What about the cabinet? Cabinet he has to decide. He is the CM. हांवें पयल्या फाटी तेच म्हणलां. I have told you it needs a reshuffle. कितले मार्क दितात कॅबिनेटाचे परफॉर्मन्साक? मार्क्स दिवपाक कठीण जाता कित्याक ताणें तरी ओवरऑल दिला. ताणें 4 दिले. हांगा इल्ले 0चे मायनस जावंक लागले. दे बिकम लायबिलिटीज. सो ते हांवें लास्ट टायम तुमकां म्हणलें तूं काठार सुद्दां पास करना तांकां. ना ती इंजिनाचे पार्टूच बंद पडले. आतां इंजिन नवें इंजिन कोण CM ताजो एक समज पार्ट चेंज जायना बंद जातकर जाल्यार ते इंजिनूय बंद पडटले फाल्यां. ताच्या पेक्षा हे पार्ट चेंज जावन मागीर आय विल गिव द मार्क्स. सारकें विष्णू? इतल्याचेर थांबता. म्हाका दिसता ह्याचेर विष्णू बाबाची युनेनिमिटी आसा. एक गजाल सिरियसली सांगची पडटा. सेशन खूब बरें जालें. मुद्दे खूब बरे आयले. बट अल्टिमेटली स्टेटीचो जर तसो विकास जावपाक जाय जाल्यार वी हॅव बीन सेयिंग दीस फ्रॉम लास्ट 1 year देर हॅज टू बी अ सिरियस रिलूक एट दी एक्झिस्टींग कॅबिनेट. आनी जो पर्यंत तें जायना तो पर्यंत इंजिनूय बंद पडपाचो धोको आसतलो. तुमी दोग जाण आयले इतले बरे विशय मांडले. थँक्स अ लॉट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.